Good educated people. Today people don't have a option of saying that आमी खंय तरी चुकले आनी आम आदमी पार्टीन बरें लिडरशीप दिवंक ना, बरे कॅन्डिडेट्स दिवंक ना. आयज आम आदमी पार्टीन बरे शिकलेले भुरगे आशी यूथ, युथाक ऑपॉर्च्युनिटी दिला. आमचे भाशेन खुबशे लॉयर ह्या फिल्डान येयला, पॉलिटिक्सान येयला, जे ह्या इतल्या वर्सां पॉलिटिक्सान येनाशिल्ले. खंय तरी तांकां दिसलां एक बदलाव जातले, एक चेंज जातले. ह्या परिवर्तना खातीर, गोंयान खंय तरी एक बरो सरकार घडपा खातीर आयज आम आदमी पार्टी एक बरो पर्याय म्हणून भायर सरला. खंय तरी गोंयान एक एक विश्वास आहा लोकांक की ह्या फावटी आम आदमी पार्टीची भोवमताची सरकार येतली आनी खंय तरी जे दिल्लीन जे कायापलट जाला, ते कायापलट आयज गोंयान सुद्दां जावंक शकता आनी बरे जे बरे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स, ट्युरिजम रिलेटेड, आतां आमचे इतले बरे बायणा बीच आसा, खारेवाडा बीच आसा, हे बरे बरे बिचीस जे वास्कोन आसा, तांकां मेनटेन करपाची गरज आसा. इतले वर्सां कोणी खंयच्या आमदारान आमदारान पळोवंक ना, खंयचे कावन्सिलरान पळोवंक ना, खंयचेय पॉलिटिशनान हेजेर कांयच एक्शन घेवंक ना. आयज जर बरे भाशेन, आयज खुशीची गजाल, आयज हांगा शॅक्स येयला म्हणून खंय तरी एक एक सुरवात जाला. पूण ह्याच भाशेन कळंगूट जशें डेवलप जाला, आयज बायणाक सुद्दां, वास्कोक सुद्दां खूब डेवलपमेंट ऑपॉर्च्युनिटी पोटेन्शियल आसा. पूण खंय तरी हे निग्लेक्ट केल्ली आसा इतले वर्सां, 10 वर्सां वयर निग्लेक्टेड, सामकें निग्लेक्टेड. जर बीजेपी सरकार म्हणटा आपूण डबल इंजीन सरकार, हें सामकें फटींग. कित्याक डबल इंजीन सरकार जाल्यार वास्को ह्या सिट्युएशनान नासतालें. आयज खंय तरी बस स्टँड ना बरो, एक फीश मार्केट ना बरो, बेसीक फेसिलिटीज. गांवांनी सुद्दां इतले बरे बरे बस स्टँड येयले, पूण वास्को भाशेन शहरान स्वता मनोहर पर्रीकारान जे उद्घाटन केल्ले ते प्रोजेक्ट सुद्दां येवंक ना.